Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. काल शिवाजी महाराजाचे जेन्ना स्टॅच्यू इनॉग्रेशन जाल्लो तेन्ना जायते बीजेपीचे सीएम, मिनिस्टर्स राजेश फळदेसाय, मॉविन गुदिन्हो, आमदार दाजी साळकर आनी आमदार संकल्प आमोणकर आशिल्ले. संकल्प आमोणकर जे आसा तांच्यांनी एक मोठो पॉयंट मांडलेलो आसा की एक सड्या भागाचेर शिवाजी महाराजाचो एक बरो मोठो किल्लो आसा आनी थंय आतां सद्याक खंय रोड एक्सेस ना. त्या किल्ल्यान खंय एक बरें व्हडलें भुंयेर आसा आनी एन्सेस्टर्स सांगता त्या हिशोबान ते भुंयेर खंय फोर्टांतल्यान पास जावन सकयल दोंगरा सकयल खंय दोन धाकटे किल्ले आसा थंय मेरेन पावता आनी खंय तरी एमपीटीन थोडो पोर्शन हांगा ऑक्युपाय करून एक्सेस सारको दिनासतना लोकांक खंय तें पळोवंक मेळना. आमदार संकल्प आमोणकरान मागलां की हो जो किल्लो आसा रिस्टोर करचो आनी एक टायम तो रिस्टोर जालो की एक बरो व्हडलो ट्युरिजम पॉयंट जातलो आनी लोकांक ताचो बरो फायदो जातलो. आयज आमकां एक अभिमान आमच्या सगळ्या आख्ख्या मुरमुगांवच्या तालुक्याचे लोकांक तशें आख्ख्या गोंयकारांक की आमचे गोंयांत धाकटुलें आमचें गोंय तेजे भितर येदी व्हडली मुर्ती, टॉलस्ट मुर्ती इन the world पूण आयज उबी जाल्लेली आसा, जें इनॉग्रेशन जाल्लेलें आसा आनी तेज्या लागून आयज आमकां मुद्दाम आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर येवन हांगा इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा आनी हें आख्खें श्रेय जावन वयता आमचे जे हिंदू समाजाचे जे अध्यक्ष आसा बाब नाना बांदेकर ताका वयता की तेणें खूब वर्सां जालीं मेहनत केल्या, त्रास केला की आमी स्वता पळयला की आमी मुरगांव हिंदू समाजाचे मेंबर आसा. सो आसल्या कारणान आमी पळयला कशें तेणें त्रास करून वावर करून आयज तेणें येदो व्हडलो फंक्शन घडोवन हाडलेलो आसा. तशेंच तेजें श्रेय तेजे आख्खे कमिटीक वयता. आयज एक मोठें अभिमान दिसता की आमच्या एक मुरमुगांव तालुक्यान येदी व्हडली शिवाजीची मुर्ती उबी जाल्या. त्याच प्रमाणे हांवें चीफ मिनिस्टरा कडेन म्हाज्या भाशणान सांगलेलें आसा की तशेंच आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सड्या भागान एक असो इतिहासीक किल्लो आसा आनी त्या किल्ल्या भितर एक भुंयार आसा व्हडलें, ती एक हिस्ट्री आसा त्या भुंयाराची. ती भुंयार डायरेक्टली एक फोर्ट आसा, दोन किल्ले आसा श्यामभाटार धाकटेचे, ते किल्ल्या कडेन पर्यंत पावताले म्हणून अशें आमच्या जाणट्यांनी आमकां हें सांगलेलें आसा. सो हांवें आयज सीएमाक रिक्वेस्ट केलेलें आसा की तेजें रिस्टोरेशन जावचें म्हूण त्या फोर्टाचें आनी मेन म्हटल्यार ते आमच्या एमपीटीन जो तो किल्ल्याचो भाग आसा पळय तो सगळो तेंच्यांनी अडप केलेलो आसा आनी आमकां लोकांक त्या किल्ल्या कडेन वयपाक वाट ना, गाडी घेवन वयता जाल्यार गाडी सुटना. सो तेंच्यांनी सगळें ते आपल्या अंडर ताब्यान घेतलेलें आसा. सो ते सीएमाक सांगलेलें आसा सो तेजेर लक्ष घालून लोकांक एक बाबा थंय वयपाक वाट जावं आनी तो किल्लो रिस्टोर जावची गरज आसा आनी तेजी जे भुंयाराचे इतिहास आसा पळय ते लोकांक सगळ्यांक जाणून जावचें आनी तो एक पॉयंट जावचो, ट्युरिजम पॉयंट जावचो. कित्याक ते एकटो मुरमुगांव तालुक्यान तो एकूच किल्लो आसल्या कारणान एक आनी तेजो व्यू जो आसा total Arabian sea, total port दिसता, तो एक बेस्ट ट्युरिजम स्पॉट जावंक शकता. आनी जर तर ट्युरिजम स्पॉट जालो जाल्यार आमच्या सड्याकारांक तशेंच आमच्या मुरमुगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक तेचो खूब फायदो मेळटलो. थंयसर तांकां थोडी आमदनी जातली, ते एक चार पयशे तांकां मेळोंक शकता. सो हेज्या लागून आयज हांवें हांगा उलोवप केल्लेलें आसा आनी आस्वासन दिल्लेलें आसा चीफ मिनिस्टरान ते एक कमिटीच्या अंडर तेणें आमकां सांगलेलें आसा की बाबा हें आमी करून घेवया म्हणून. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.